नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. स्वातंत्र्य चळवळीक उर्बा दिवपी वंदे मातरम ह्या गिताच्या सार्धशती उत्सवाक आयज सावन देशभरात सुरवात जाली. बंकिमचंद्र चॅटर्जी हांणी 150 वर्सां पयलीं हें गीत बरयल्लें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लीत वंदे मातरमच्या सार्धशती सुवाळ्याचें उक्तावण केलें. वंदे मातरम हो एक मंत्र, एक ऊर्जा, एक सपन आनी एक संकल्प आसा अशें तांणी सांगलें. वंदे मातरम का मूल भाव है भारत माँ भारती, भारत की शाश्वत संकल्पना, वो संकल्पना जिसने मानवता के प्रथम प्रहर से खुद को घड़ना शुरू कर दिया. ह्या निमतान तांणी एक यादिस्तीक टपाल तिकीट आनी नाणें जारी केले. तशेंच वंदे मातरम 150.in हे खाशेले पोर्टल चालीक लायले. इस सदी को भारत की सदी बनाना है. ये सामर्थ्य भारत में है. ये सामर्थ्य भारत के 140 करोड़ लोगों में है. हमें इसके लिए खुद पर विश्वास करना होगा. दुनिया का सबसे बड़ा डेमोग्राफिक एडवांटेज हमारे पास. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भारताच्या समृद्धी खातीर वावुरपाचो संकल्प सगळ्या नागरिकांनी करचो अशें आवाहन केलें. मजगतीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांनी वंदे मातरम ह्या देशभक्ती गितांतल्यान प्रेरणा घेवची अशें आवाहन केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजे वाराणसीत पावले. उत्तर प्रदेशाचे राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आनी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी तांकां विमानतळार येवकार दिलो. फाल्यां ते बनारस, खजुराहो आनी लखनौ सहारनपूर सयत 4 वंदे भारत एक्सप्रेस गाडयांक 5वो बावटो दाखयतले. सर्वोच्च न्यायालयान आयज भौशीक सुवाती आनी महामार्गावेल्यान रस्ता चुणी आनी बेवारस गोरवां आनी हेर जनावरांक काडून उडोवपा खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भौशीक सुवातावेल्यान जनावरांक नेमान काडून उडोवपा वांगडाच गरजेची लस आनी निर्जंतुकीकरण केल्या उपरांत नियुक्त आश्रय केंद्रांत व्हरप ही थळाव्या संस्थांची जापसालदारकी आसा अशें न्यायालयान सांगलां. सर्वोच्च न्यायालयान सगळ्या राज्यांच्या मुखेल सचिवांनी ह्या आदेशाक खर पाळो दिवपाचो आदेश दिलो. तशेंच 8 सप्तकां भितर स्थिती अहवाल आनी प्रतिज्ञापत्र दाखल करचें अशें सांगलां. बिहार वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलो प्रचार पावलो तेंगशेर. एनडीए आनी महाआघाडीचे वडील फुडारी आनी स्टार प्रचारक हेर पक्षांच्या फुडाऱ्या वांगडा मतदारांक आकर्शीत करपाचो यत्न करतात. एनडीएच्या घोशणापत्राचेर बिहाराक विश्वास आसा आनी एनडीए बिहाराची उदरगत करतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी औरंगाबादात जाल्ल्या भौशीक सभेत सांगलें. मजगतीं अमरापुरात जाल्ल्या भौशीक सभेत काँग्रेसचे वडील फुडारी राहुल गांधी हांणी ही वेंचणूक बिहाराच्या फुडारा-विशींची आसा अशें सांगलें. गोंयांत जावपी इफ्फी म्हळ्यार आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव निर्मात्यांक संवसारा वांगडा जोडपाचो दुवो म्हूण काम करतलो अशें माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी सांगलें. Every year, traditional opening takes place. This year, apart from that, a parade opening itself, the parade from media, cinema houses, from the states, the cultural troops, they do parade in the Goa streets. So this is a new initiative this year we taken. आयज नवी दिल्लीत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत उलयतना इफ्फी हो देशातील चित्रपट विविधताय दाखोवपाचो यत्न आसा अशें माहिती आनी प्रसारण सचिव संजय जाजू हांणी सांगलें. International Film Festival is to an extent our effort to showcase the cinematic diversity that we have in our country. At the same time, provide opportunities to global filmmakers to come and screen their films to the cinephiles who come in from not just India but from various parts of the world. केंद्रीय कामगार आणि रोजगार मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी दोहात जाल्ल्या समाजीक उदरगती विशींच्या दुसऱ्या संवसारीक शिखर सभेत भारताचें फुडारपण केलें. शाश्वत सुदारणा आनी डिजिटल नवनिर्माणा वरवीं भारताच्या परिवर्तनाचेर तांणी भर दिलो. भारत समावेशक प्रसारा खातीर ई-श्रम आनी राष्ट्रीय करियर सेवा पोर्टल सारकिल्ल्या प्लॅटफॉर्माचो वापर करता अशें तांणी सांगलें. तशेंच रोजगार सहकार आनी सुरक्षीत स्थलांतराच्या प्रश्नाचेर वेवसायीक फुडाऱ्यांकडेन तांणी संवाद साधलो. भारत मेट्रो जोडणी मळार संवसारीक पांवड्यार 3ऱ्या क्रमांकाचेर आसा अशें शारी वेव्हार मंत्री मनोहर लाल हांणी म्हणलां. गुरुग्रामात जाल्ल्या 18व्या अर्बन मोबिलिटी इंडिया परिशदेत ते उलयताले. चालू आशिल्लो भुंयगत पायपलायन जोडणी प्रकल्प पुराय जाल्ल्या उपरांत भारत अमेरिकेचेर मात करून संवसारांतले दुसरे व्हडले मेट्रो नेटवर्क जातले अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 48 वरांत मध्य भारतात उण्यांत उणें तापमान 2 ते 4 अंश सेल्सियस देंवोवपाचो अदमास उक्तायला. मजगतीं दिल्ली एनसीआर वाठारांत हवेचो दर्जो सामकोच वायट श्रेणीत आसा.
भारताच्या रथिका सुंथिरिया सिला हिणे कॅरम ब्लूम हिका सरळ सेटात हारावन NSW ओपन स्क्वॅश सर्तीच्या सेमीफायनलीत पावल घाला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.